नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. बार्देस म्हालांत फाल्यां सावन 7 दिसां खातीर रस्त्या वेल्या बेवारस आनी पाळीव सुण्यांचें लसीकरण आनी निर्बिजीकरण करपा खातीर खासा मोहीम सरकार चालीक लायता. गोंयच्या विंगड सिनेमा थिएटरांनी सध्या सुरू आशिल्लो छावा हो सिनेमा करमुक्त म्हणून जाहीर केला. LDC भरती खातीर घेतिल्ले CBT 2 परीक्षे उपरांत कांय उमेदवारांची प्रमाणपत्रां परतून तपासतले. माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयान ऑनलायन क्युरेट केल्या सामुग्री प्रकाशक OTT प्लॅटफॉर्मा खातीर आनी OTT प्लॅटफॉर्माच्या स्वयं नियामक संस्थां खातीर सल्लागार जारी केला. आतां पुराय खबरो. बार्देस म्हालांत फाल्यां सावन 7 दिसां खातीर रस्त्या वेल्या बेवारस आनी पाळीव सुण्यांचें लसीकरण आनी निर्बिजीकरण करपा खातीर खासा मोहीम सरकार चालीक लायता. गोंय पशुसंवर्धन खातें, मिशन रॅबीज आनी WVS ह्या बिगर सरकारी संघटनेच्या जोडपालवान ही मोहीम आयोजीत केल्या अशी माहिती पशुसंवर्धन खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी दिल्या. ह्या मोहिमे वरवीं 10 ते 12 हजार सुण्यांचें लसीकरण जातलें अशी माहिती तांणी दिल्या. पर्वरी मंत्रालयात घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. ह्या वेळार मिशन रॅबीसाचे संचालक मुरुगन अप्पू पिल्लय तशेंच WVSचे अधिकारी हजर आशिल्ले. 1500 कर्मचारी तशेंच आंतरराष्ट्रीय स्वयंसेवक ह्या मोहिमेंत वांटो घेतले. जाल्यार 32 टीम ह्या मोहीम चालीक लावपाचें काम करतले. लोकांनी ह्या मोहिमे वेळार सहकार्य करचें अशें आवाहन मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी केलां. गोंयच्या विंगड सिनेमा थिएटरांनी सध्या सुरू आशिल्लो छावा हो सिनेमा करमुक्त म्हणून जाहीर केले खातीर मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकार हांणी मुखेलमंत्र्याचे उपकार आठोवन शाळेंच्या भुरग्यां खातीर दिसाक एक तरी शो फुकट दाखोवपाची मागणी केल्या. वास्को हांगा खबराकारां कडेन उलयतना आमदार आमोणकार हांणी म्हळां की देशाचो इतिहास भुरग्यांक आयज फक्त पुस्तकांतल्यान कळटा. छत्रपती शिवाजी आनी संभाजी महाराजांचें कार्य फक्त पुस्तकांतल्यानूच कळटा, पूण सिनेमाच्या माध्यमांतल्यान तो इतिहास समजून घेवप सोंपें वतलें. हाचो विचार करून सरकारान एक तरी शो भुरग्यां खातीर फुकट दवरपाची मागणी आमदार संकल्प आमोणकार हांणी केल्या. LDC भरती खातीर घेतिल्ले CBT 2 परीक्षे उपरांत कांय उमेदवारांची प्रमाणपत्रां परतून तपासतले. परतून तपासणी खातीर ह्या उमेदवारांक नोटीसीत सांगिल्ली प्रमाणपत्रां सादर करची पडटलीं. नोटीस जारी केल्या उमेदवारांनी प्रमाणपत्रां सादर करूंक ना जाल्यार फुडले CBT परीक्षे खातीर ते अपात्र थारतले अशें कर्मचारी भरती आयोगान स्पश्ट केलां. नोटीसीत उमेदवाराचें नांव सादर करपाक आवश्यक आशिल्लें प्रमाणपत्र नमूद केलां. गरजेची म्हायती आयोगाच्या संकेतथळार आसा. LDC पदां खातीर CBT 2 परीक्षा घेवन आयोगान निकाल जाहीर केला. CBT 3 परीक्षे खातीर पात्रताय वळेरी CBT 2 परीक्षेंतल्या गुणांचेर आदारून तयार करतले. ही वळेरी तयार करचे पयलीं आयोगान कांय उमेदवारांक प्रमाणपत्रां सादर करपाक सांगना. आयोगान 77 उमेदवारांक अणभव प्रमाणपत्र सादर करपाक सांगना. ते भायर एक्स सर्व्हिसमॅन गटांतल्या 84 उमेदवारांनी निवृत्ती वा सेवेंतल्यान मुक्त केल्ल्याचें प्रमाणपत्र सादर करप गरजेचें आसा. खेळगडे गटांतल्या 20 उमेदवारांक खेळगडो प्रमाणपत्र म्हळ्यार स्पोर्ट्समॅन सर्टिफिकेट सादर करपाक सांगलां. तांच्या प्रमाणपत्रांची तपासणी 24 आनी 25 फेब्रुवारीक सुचोवणेंत सांगिल्ल्या वेळार जातली. हाचे भायर दिव्यांग गटांतल्या 52 उमेदवारांक दिव्यांग प्रमाणपत्र वैजकी प्रमाणपत्र सादर करपाक सांगलां. दिव्यांग गटांतल्या उमेदवारांनी 25 फेब्रुवारी मेरेन गव्हर्नमेंटाच्या ईमेलाचेर प्रमाणपत्र धाडचें अशें सुचोवणेंत नमूद केलां. नोटीस जारी केल्या उमेदवारांच्या प्रमाणपत्रा संबंदी दुबाव आयिल्ल्यान आयोगान तांकां परतून तपासणी खातीर प्रमाणपत्रां सादर करपाक सांगलां. फोंडा वाचक सल्लागार समितीन घडोवन हाडिल्ली डॉ. राम मनोहर लोहिया स्मृती व्याख्यानमाला 22 फेब्रुवारी सावन सुरू जातली. अंदू ह्या व्याख्यानमाळेचें 19वें वर्स. खडपाबाद फोंडा विश्व हिंदू परिशद सभाघरांत जातल्या ह्या 3 दिसांच्या व्याख्यानमाळेंत 22 फेब्रुवारीक पयले दिसा प्राध्यापक अनिल सामंत हांचे रामायण महाकाव्यातील साहित्य मूल्य आनी जीवनमूल्य ह्या विशयाचेर व्याख्यान जातलें. आयतारा 23 तारखेक समाजभान येताना ह्या विशयाचेर डॉ. दत्ताराम भास्कर देसाय हांचें उलोवप जातलें. 24 तारखेक म्हजें व्यसन वाचन आनी लेख ह्या विशयाचेर माया खरंगटे हांचें उलोवप जातलें. दर दिसा सांजे 5 वरांचेर व्याख्यानां सुरू जातलीं अशें फोंडा वाचक सल्लागार समितीन कळीत केलां. माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयान ऑनलायन क्युरेट केल्या सामुग्री प्रकाशक OTT प्लॅटफॉर्मा खातीर आनी OTT प्लॅटफॉर्माच्या स्वयं नियामक संस्थां खातीर सल्लागार जारी केला. भारताच्या कायद्याचे आनी माहिती तंत्रज्ञान नियम 2021 थारायल्ल्या आचारसंहितेचें खर पालन सुनिश्चित करपा खातीर हो सल्लागार जारी केला. कांय OTT प्लॅटफॉर्म आनी सोशल मिडिया प्रकाशकांनी उजवाडाक हाडिल्ल्या लैंगीक अश्लील आनी असभ्य सामुग्रीचो प्रसार करपा संबंदी संसद वांगड्याचे संदर्भ, वैधानीक संस्थांचें प्रतिनिधित्व आनी भौशीक कागाळी उपरांत हो सल्लो जारी केला. मंत्रालयान आपल्या सल्लागारांत आचारसंहिते खाला थारायल्ल्या सामुग्रीच्या पिराये प्रमाण वर्गीकरणाचेर खर पालन करपाचेर भर दिला. प्लॅटफॉर्मा वरवीं आचारसंहितेचें उल्लंघन केल्यार योग्य सक्रीय कारवाय करपाची विनवणी OTT प्लॅटफॉर्माच्या स्वयं नियामक संस्थांक केल्या. बायलांचे अश्लील प्रतिनिधित्व कायदो 1986, भारतीय दंड संहिता BNS 2023, लैंगीक गुन्यांवांतल्यान भुरग्यांची राखण कायदो पोक्सो आनी माहिती तंत्रज्ञान IT कायदो 2000 हांच्या तरतुदी कडेन मंत्रालयान OTT प्लॅटफॉर्माचें लक्ष वेधलां. तातूंत अश्लील वा असभ्य सामुग्री प्रकाशीत करप हो दंडनीय गुन्यांव थारता.
ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तयार रावात, तुमचे सर्वोत्तम दियात आणि वेव्हजचेर व्हड जैत मेळयात. सर्जनशीलताय, नाविन्य आणि कलात्मक अभिव्यक्तीची उर्बा मनोवपी आव्हानांच्या रोमांचक श्रेणींत वांटेकार जायात. दर एक आव्हान तुमच्या कुशळतायेची कस लावपी आणि तुमकां एका विशिष्ट माचयेर तुमची प्रतिभा प्रदर्शित करपाक तशेंच मुखार नोकरेच्यो संद निर्माण करपाक प्रेरीत करूंक तयार केल्यात. आसात तुम्ही या प्रवासाक तयार? एनिमेशन, गेमिंग, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग आणि बरेंच कितें अशा 27 अविश्वसनीय आव्हानांक झेलपाक आयकत रावात आकाशवाणीच्या प्रादेशीक विभागाच्यो खबरो, जातून तुमकां हे विशीं अदीक कळटलें. तशेंच अदीक माहिती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक भेट दियात. तयार रावात, तुमचे सर्वोत्तम दियात आणि वेव्हजचेर व्हड जैत मेळयात. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आनी मनरिजवण शिखर परिशद म्हळ्यार वेव्हजाचेर सर्जनशीलता, नाविन्य आनी कलात्मक अभिव्यक्तीची आव्हानांच्यो रोमांचक श्रेणी सुरू जाल्या. प्रत्येक आव्हान तुमच्या कुशळटायेक आव्हान दिवपाक आनी तुमची प्रतिभा प्रदर्शीत करपाक आनी मुखार नोकरीच्यो संदी निर्माण करपाक प्रेरीत करता. एनिमेशन, गेमिंग, ई स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा 27 आव्हानां हातूंत आस्पावतात. आकाशवाणीच्या प्रादेशीक विभागाच्या खबरांनी आमी तुमकां हे विशीं म्हायती दितलीच. अदीक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक भेट दिवची. आज तुमकां सांगतात एनिमे चॅलेंजा विशीं. हातूंत भारतीय सर्जनशील आनी मांगा, वेबटून आनी एनिमे हांचे ध्येय दवरता. हाका लागून राज्य आनी राष्ट्रीय पांवड्यार सर्ती दवरता. हातूंत वेवसायीक आनी हौशी दोगांनी वांटो घेवं येता. मडगांव रवींद्र भवनात 21 ते 23 फेब्रुवारी ह्या काळात गोवा अल्कोहोलिक एनोनिमस संस्थेच्या 50व्या वर्धापन दिसा निमतान संस्थे वतीन परिशदेचें आयोजन केलां. तातूंत सुमार 600 प्रतिनिधी आनी संस्थेचे पदाधिकारी हजर आसतले अशी माहिती गोवा अल्कोहोलिक एनोनिमसाचे अध्यक्ष सुधाकर जी हांणी मडगांव घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत दिल्या. ते कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हणून सभापती रमेश तवडकर हजर आसतले. तशेंच गोंय पुलीस महासंचालक आलोक कुमार, कर्नाटकाचे अतिरिक्त पुलीस महासंचालक अरुण चक्रवर्ती, पुलीस उपअधीक्षक राजेंद्र प्रभुदेसाय, गोमेकोचे वैजकी अधीक्षक राजेश पाटील, डॉ आशिष देशपांडे, आमदार दिगंबर कामत आनी आमदार विजय सरदेसाय हजर आसतले. सोरो पिवन गाडी चलयल्यान अपघाताचें प्रमाण वाडलां. ताका लागून लोकां मदीं जनजागृतीची खूब गरज आसा. सोऱ्याचें व्यसन आशिल्ल्यो खुबश्यो बायलो उपचारा खातीर मुखार येनात. तांणी सोरो पिवपाची संवय सोडपा खातीर कोणाची लस धरिनासतना उपचार करून घेवपाची गरज आसा. तातूंत हेरांक लेगीत व्यसना पासून मुक्ती मेळोवपाक प्रेरणा मेळपाक शकता. होच ह्या परिशदेचो उद्देश आसा. बायलां मदलो भंय पयस करचे खातीर ह्या दुयेंसांतल्यान बरे जाल्ल्यां कडेन चर्चा लेगीत करपाक मेळटली अशें सुधाकर जी हांणी सांगलें. ह्या परिशदेचो उक्तावण सुवाळो 21 फेब्रुवारीक जातलो. ह्या वेळार व्यसना पासून मुक्ती मेळोवपा खातीर खंयचे पावंडे हुपचे पडटात हाची म्हायती दिवन जागृताय करतले अशें मुखार तांणी सांगलें. भारतीय भाषा समिती, शिक्षण मंत्रालय नवी दिल्ली, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग आनी शणै गोंयबा भाषा आनी साहित्य महाशाला गोंय विद्यापीठ हांचे जोडपालवान कोंकणी शैक्षणिक साहित्य निर्मिती लेखन कार्यशाळेचें आयोजन आज आनी फाल्यां अशे 2 दीस जालां. एनईपी 2020 म्हळ्यार नवे शिक्षणीक धोरण 2020च्या शिफारसीक लागून केले उपरांत शिक्षणीक मार भाशांक आनी खास करून प्रादेशीक भाशांक उपाट म्हत्व फावो जालां. विंगड मळावेले साबार शिक्षण दरेका भारतीयाक ताच्या आवय भाशेंत आत्मसात करप सहज शक्य आसता. ताका लागून भारतीय भाषा समिती प्रादेशीक भाशांनी पुस्तकां तयार करपाच्या वावराक लागल्या. हे खातीर ह्या कार्यशाळेचें आयोजन केलां. कार्यशाळेंत वेगवेगळ्या विशयांतले तज्ञ, लेखक तशेंच प्राध्यापक वांटो घेतात. हे कार्यशाळेचें उक्तावण आज सकाळी 10 वरांचेर गोंय विद्यापीठाच्या परिशद सभाघरांत जालें. तातूंत विश्वविद्यालय अनुदानाचे आयोगाची UGC संयुक्त सचिव डॉ अर्चना ठाकूर, गोंय विद्यापीठाचे कुलगुरू प्रोफेसर हरिलाल बी मेनन, शणै गोंयबाब साहित्य आनी भाषा महाशालेची अधिष्ठाता प्रोफेसर अनुराधा वागळे, विद्याप्रबोधिनी महाविद्यालयाचे प्राचार्य प्रोफेसर भूषण भावे, कोंकणी अध्ययन फांट्याचे संचालक डॉ हनुमंत चोपडेकर हजर आशिल्ले. उक्तावण सत्रा उपरांत ज्ञानपीठ पुरस्कार जैतिवंत कोंकणी लेखक दामोदर मावजो हांणी उलोवप केलें. कोंकणी भाशेंत पुस्तक बरोवपाक इत्सूक 50 परस अधिक प्रस्ताव भारतीय भाषा समिती कडेन पाविल्ले आसा. दरेका लेखकाक एक कोंकणी भाशीक सहकार्य दिवन ही पुस्तकां बरोवपाची प्रक्रिया पुराय करपाची आसा. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. बार्देस म्हालांत फाल्यां सावन 7 दिसां खातीर रस्त्यावेला आनी बेवारस तशेंच पाळीव सुण्यांचें लसीकरण आनी निर्विजीकरण करपा खातीर खासा मोहीम सरकार चालीक लायता.
गोंयच्या विंगड विंगड सिनेमा थिएटरांनी सध्या सुरू आशिल्लो छावा हो सिनेमा करमुक्त म्हणून जाहीर केला. LDC भरती खातीर घेतिल्ले CBT 2 परीक्षे उपरांत कांय उमेदवारांची प्रमाणपत्रां परतून तपासतले. माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयान ऑनलायन क्युरेट केल्या सामुग्री प्रकाशक OTT प्लॅटफॉर्मा खातीर आनी OTT प्लॅटफॉर्माच्या स्वयंनियामक संस्था खातीर सल्लागार जारी केला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.